हॅलो, गुड इवनिंग सगळ्यांक. आज आमी बोडगेश्वराच्या पांया कडेन येवपाचें कारण म्हटल्यार की आमी देवा कडेन सदांच मागता की टॅक्सीकारांचें बरें जावचें. की कितें त्रास जाता आमकां, ते कोण गोवा मायल्स येयल्या, गोवा टॅक्सी ॲप येयल्या, तितूनच्यान आमकां एक बरी सुटोवणी दिवची ते आमच्या फाटीक लागल्या पळय तितूनच्यान. आनी तितूनच एक आयज आमकां सरकारान एक बरो न्यूज हाडून दिलो आमकां की आयज जो पोरने गाडयेक मिटर बसतालो पळय, पोरनी गाडी जाल्यार तूं रिप्लेसमेंट करून नये गाडयेक घालूंक सोदतालो, तें कशेंच पॉसिबल जायनासलें. मात आमचे नॉर्थ एंड सावथ गोवा टॅक्सी युनियनान खूब प्रयत्न केले हेच्या खातीर. आमी 5 डिसेंबर 2025 एक बरें लेटर ड्राफ्ट केलें सरकाराक, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक आमी तें दिलें. आनी त्या डायरेक्टराक आमी पर्सनली वचोन मेळ्ळे. सर, आमकां जेन्ना पळय पोरनी गाडी जाता न्हू, नवे गाडयेक तो मिटर बसना आनी त्या मिटराचें कॉस्ट 1,000-2,000 न्हू, तर 11,234 तेजें कॉस्ट आहलें. प्लस तेका रिचार्ज करपाक 4,654 रुपीज लागताले. हेंवूय आमी तांकां सांगलेलें की तेंवूय काडून उडोवचें म्हणून. मात हितून आमकां अर्दें सार्थक मेळ्ळें आसा की जे 11,234 जे भरपाचें पळय तुमकां पडटालें न्हू, तें आतां हेच्या फुडें भरपाचें ना. कित्याक लागून की आयज सरकारान एक नोटिफिकेशन काडलां कालचे डेटीन 1 जून 2026. ह्या हितून तेणी एक नोटिफिकेशन काडलां. तितून तेणी NICकूय बरयलां आनी तेजेर एक ड्राफ्ट दिल्लो आसा. हो सगळो ड्राफ्ट आसा पळय PDF आमच्या ऑफिसान, TV ऑफिस आसा पळय आमचे नॉर्थ एंड सावथ गोवा टॅक्सी युनियनान, थंयसर आसा. तुमी जाय जाल्यार ते करचें, कोण जर रिप्लेसमेंट करता गाडी जाल्यार. हितून आमी चडान चड थँक्यू म्हणटा. पयले सद्या आमी सरकाराक थँक्यू म्हणटा की आमची बाजू आयकून घेतली. तुमी कितें त्रास जाता ते मिटराक लागून, कितल्याक ते पयशे भरचे पडटा आमकां त्या मिटराक लागून. एक मिटर तो गाडी घरा दवरचो पडटा शोकेसीन कसो, आनी नेवो मिटर घालचो पडटा. आतां तशें जावचें ना, हो मिटर ते गाडयेक वयतलो. हितून सरकाराकूय थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमचो ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा पळय ताकाय आमी थँक्यू म्हणटा. आनी चड थँक्यू म्हणटा की आमचो जो डायरेक्टर आहलो अभिषेक परिवल सर, ताका आमी चड थँक्यू म्हणटा. कित्याक लागून की तेजे फाटीक लागले आमी, तेजे कडेन बरे भाशेन फॉलोअप केले. आमी लेटर दिवन सगळे ओगी रावूंक ना. आख्खे हे आमचे पळय टॅक्सी युनियनाचे मेंबर आसा तेंच्या फुस्तार आयज आमी हें करूंक पावले. आख्खे गोंयचे टॅक्सीकार आमच्या वांगडा उबे रावताले. तेंच्या खातीर हे आयज आमी इतले फूल सक्सेसफूल पावले आमी. तरी आमची एक मातशें भितर उरलेलें आहा, कित्याक की 4,654 जे एन्युअली भरचे पडटा पळय तेजेरूय आमचो तोडगो काडपाची आमची पुरेपूर प्रयत्न आसा आमचो की बाबा तेवूय कशें तरी कितें जाता जाल्यार तितून रेट कमी करची कितें तेजेर आमचे भासाभास चालू आसा. हें हांव मागता की केन्ना तरी तें जातलें म्हणून आमचें. हांव मागता सरकारा कडेन की बाबा हेचेरूय एक आमकां तोडगो काडून आख्खे गोंयच्या टॅक्सीकारांक एक तुमी रिलीफ दिवची म्हणून. थँक्यू. सगळ्यांक आमच्या गोंयकार टॅक्सी भावांक गुड इवनिंग. खरें म्हणचें जाल्यार आयज सद्या खरेंच म्हणजे खोशयेची गजाल आहा आमच्या सगळ्या गोंयकार टॅक्सी भावांक. पयले सुवातेर हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बोडगेश्वर देवा. कित्याक ह्या देवाच्या पांयाशीन आमी हें युनियन घडयलें आनी जेन्ना जेन्ना आमी ह्या देवाच्या पांयाशीन मागणी घातली तेन्ना सदांच आमकां सक्सेस गावलो. देवान आमकां खंयच साडलें ना. जायते आमचे मदीं वयर खाला जाले पूण देवान आमकां खंयच साडलें ना. तशेंच आमच्या नॉर्थ एंड सावथ गोवा टॅक्सी युनियन मेंबर्सांक, तशेंच आमच्या कमिटी मेंबर्सांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जायते तेंच्यांनी वावर केलो. सदांच केन्नाय आपयल्यार केन्नाय ते आमच्या फुडल्यान धांवान येयले. आनी स्पेशल थँक्स आमी आमच्या प्रेसिडेंटाक सुनील भाईक स्पेशल थँक्स. कित्याक तालयो मारच्यो तुमी ताका. कित्याक तेणें एक इश्यू घेतलो डिसेंबरान घेतलेलो, ताका जायते वयर खाला आयकचे पडले. पूण आमचे सगळे टॅक्सीकार हे मेंबर्स एकवटान रावले, ताका सपोर्ट दिलो आनी आयज ह्या सपोर्टाचेर आयज आमी एक जिखून येयले. ताका लागून ही खरीच बरी गजाल. तशेंच हांव मागता आमचो जो नेवो डायरेक्टर येयला तेणेन हे तो फुडाकार घेतला, तो आमचो टॅक्सीचो इश्यू घेवचो. कित्याक आमचें दुखणें सुखणें कितें आहा पळय तें तेणेन स्टडी करची आनी हेचें कितें फुडें कितें आमचें अन्याय जावपाचो तेणें मातशें पळोवन घेवचें. ताका लागून तुका सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे आमच्या गोंयकार टॅक्सी भावांक एकूच मागता तुमचेसीन सगळ्यांनी आमी एकवटान रावचें, एकवटान काम करचें. थँक्यू. मोग आसूं.